नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो सतका मुखेल खबरो. राज्यांत लोकसभेच्या 2 सुवातां खातीर 7 मेक मतदान, 12 ते 19 एप्रील मेरेन अर्ज सादरीकरण जातलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर पुलीस आनी हेर यंत्रणा सज्ज. काल सावन ग्रंथपाला खातीर 3 दिसांची कार्यशाळा जाली सुरू. राज्यांत 6वी ते 8वी मेरेनच्या 73,000 परस चड विद्यार्थ्यांक कोडिंग आनी रोबोटिक्स येवजणेचो लाव मेळ्ळा. आतां पुराय खबरो. राज्यांत लोकसभेच्या 2 सुवातां खातीर 7 मेक मतदान जातलें. उत्तर गोंयांतले 5,77,077 मतदार आपलो आवडीचो खासदार वेंचतले. जिल्ल्यांत 863 मतदान केंद्रां उबारल्यात आनी जिल्लो प्रशासनान पुराय तयारी केल्या अशी माहिती जिल्लो अधिकारी डॉ. स्नेहा गिते हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. हे वेळार पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हजर आशिल्ले. लोकसभा वेंचणुके खातीर उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघांतली वेंचणूक तयारी विशीं म्हायती दितना केंद्रीय आनी राज्य मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी लोकसभा वेंचणुकेची कार्यावळ जाहीर केल्या अशें स्नेहा गिते हांणी सांगलें. ते प्रमाण 12 ते 19 एप्रील अर्ज सादरीकरण, 22 एप्रील अर्ज फाटीं घेवपाक आनी मतदान 7 मेक जातलें आनी निकाल 4 जूनाक लागतलो. दक्षिण गोंयांत 112 तर उत्तर गोंयांत 115 विभागीय अधिकाऱ्यांची नियुक्ती केल्या. दक्षिण गोंयांत 37 आनी उत्तर गोंयांत 16 तपासणी पंगड राज्यांतले म्हत्वाचे रस्ते जंक्शन हांगा कार्यरत आसतले अशें कौशल हांणी सांगलें. सोरो तस्करी आनी हेर गैरप्रकार टाळपाक शिमेचेर 24 वरां पुलीस आसतले. सीसीटीव्ही कॅमेरा लायल्यात. भरारी पंगडाची स्थापना केल्यात, जे कागाळ येतकच 100 मिनटां भितर पावून कारवाय करतले. कसलोच गैरप्रकार दिसल्यार 222-5383 वा 9699793464 ह्या क्रमांकार संपर्क करूं येता अशें तांणी सांगलें. मतदान केंद्रा भायर सावळे खातीर शेड, उदकाची सोय, शौचालय, दिव्यांगा खातीर रॅम्प आसतले. 20 मतदान केंद्रां गुलाबी रंगाची तर 5 मतदान केंद्रां दिव्यांगांक आसतली अशी माहिती तांणी दिली. मजगतीं दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू हांणी दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत हांचे वांगडा पत्रकार परिशद घेवन लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर आचारसंहिता लागू जाल्ल्यान 50,000 परस चड रक्कम घेवन फिरपाक मनाई आसा अशी माहिती दिली. जर रक्कम चड आसा तर ते विशींची योग्य कागदपत्रां आसची पडटली, ना तर रक्कम जप्त जातली. ताका लागून 25 फ्लायंग स्क्वॉड तयार केल्यात. बँकांनी दुबावीत वेव्हाराची म्हायती बेगोबेग दिवची अशें तांणी सांगलें. दक्षिण गोंयांत वट्ट 5,95,070 मतदारां पैकी 2,88,243 दादले तर 3,06,818 बायलां मतदार आसात. 20 नोडल अधिकारी नेमल्यात आनी तांकां प्रशिक्षीत केल्या. वेंचणुके वेळार गरज आशिल्ल्या हेर अधिकाऱ्यांक आनी कर्मचाऱ्यांक ते आतां प्रशिक्षीत करतात. राजकीय पक्षांक लेगीत वेंचणूक काळांत घेवपी जतनाय विशीं वेळोवेळ मार्गदर्शन करतले. ज्या सुवातांनी बॅनर्स जायराती लायिल्ले आसा ते काडून उडोवपाचें काम चल्लां अशें तांणी सांगलें. धार बांदोड्या जावपी शिक्षणीक हबाक लागून सावड्डे मतदारसंघार व्हड परिणाम जातलो. धार बांदोड्यांत आंतरराष्ट्रीय कायदो विद्यापीठ सुरू करपाचो विचार आसा अशें आमदार गणेश गांवकार हांणी म्हळां. मदलावाडा साकोर्डा हांगा रगाडा न्हंयच्या पुलाची बुन्याद घालपाचे वेळार ते उलयताले. हांगा वेगवेगळ्या विकास कामांक चालना दिवपाक आमदाराक लोकांनी तेंको दिला. समाजांतल्या गरजेच्या कामांक ते पयलीं प्राधान्य दितात अशें हे वेळार सरपंच विनायक गांवस उलयले. तांकां लागून उदक, वीज आनी रस्तो सुविधा जनते मेरेन पावल्यो अशें तांणी मुखार म्हळें. न्हंय येरादारी खात्यान 2 नव्यो फेरीबोटी बांदून घेवपाचो निश्चित केला. ह्या फेरीबोटींनी किमान 6 चारचाकी गाडयो बसूं येता अशे फेरीबोटी बांदपाचो खात्याचो विचार आसा. देखून तशें निविदाय काडल्या. सद्याच्या फेरीबोटींत 4 चारचाकी वाहनां जातात. रायबंदर मार्गार चड गर्दी आसता, तर ह्या 4 फेरीबोटींची सेवा दिली तरी उणीच पडटा. हातूंतल्यान 4 चाकी वाहनांची येवच आसताच आनी फेरीबोटी गच्च भरता. देखून हांगा घालपी फेरीबोटींनी किमान 6 गाडयो जावं येता म्हूण खात्यान तश्यो फेरीबोटी बांदपाचें निश्चित केलां. 29 मे म्हणसर हे विशींची निविदा स्विकारतले. गोंयचे नामनेचे साहित्यीक रमेश वंजकर हांच्या गोमंत प्रतिभा ह्या गोंयच्या प्रतिभावान साहित्यिकांचो आढावो घेवपी पुस्तकाचें प्रकाशन सुवाळो गोमंत साहित्य सेवक मंडळा वतीन 22 तारखेक सांजेच्या 3:30 गोमंतक साहित्य सेवक मंडळाच्या सभाघरांत आयोजीत केला अशी माहिती मंडळाचे कार्यवाहक सुहास बेळेकार आनी चित्राक क्षीरसागर हांणी दिल्या. मुखेल सोयरे म्हणून आयएमबीचे अध्यक्ष दशरथ परब तर विठ्ठल गावस आनी राजेंद्र फडते हे मानाचे सोयरे म्हणून हजर आसतले. भुरग्यां मदीं वाचनाची गोडी तयार जावपाक ग्रंथपालांचें योगदान आसूंक जाय अशें भौशीक बांदकाम खात्याचे प्रशासक संचालक आशुतोष आपटे हांणी सांगलें. ते काल राज्यांतल्या ग्रंथपाला खातीर घडोवन हाडिल्ल्या 3 दिसांच्या कार्यशाळेचें उक्तावण करतकच उलयताले. राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांतले ग्रंथपाल ह्या कार्यशाळेंत वांटेकार जाल्यात. राज्य मध्यवर्ती ग्रंथालयांत कोलकाताच्या राजाराम मोहन रॉय संचालनालयाच्या पालवान ही कार्यशाळा आयोजीत केल्या. गोवा मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राचार्य अनिल सामंत, मुखेल ग्रंथपाल डॉ. सुशांत तांडील आनी हेर मानेस्तर कार्यशाळेच्या उक्तावण सुवाळ्याक हजर आशिल्ले. राज्यभरांतले वट्ट 225 ग्रंथपाल ह्या कार्यशाळेंत वांटेकार जाल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. पणजेंतल्या इन्स्टिट्यूट मिल्झीस ब्रागांजा सभाघरांत गोवा कोंकणी अकादमी आनी अपूर्व प्रकाशन हांचे वतीन
सर्गेस्त कवी संजीव वेरेकार हांच्या पहिल्या स्मृती दिसा निमतान कार्यावळ घडोवन हाडली. 1978 ते 2022 अशा सुमार 45 वर्सां वेरेकारांनी सातत्यान काव्यलेखन केलें. तांच्या कवितेंतल्यान समकालीन वास्तवाचें दर्शन घडटा. सामाजीक विशमते आड तांची कविता आवाज उठयता. अशा वेळार मुखेल सोयरे म्हणून उलयतना संत सोहिरोबानाथ आंबे कला आनी वाणिज्य शासकीय महाविद्यालयाच्या मराठी विभागांतले अधिव्याख्याते डॉ जयप्रभू कांबळे हांणी म्हळें. संजीव स्मृती कार्यावळी निमित्तान आयोजीत केल्ली राष्ट्रीय कविता लेखन सर्तीक उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. देशभरांतल्यान 89 स्पर्धकांनी वांटो घेतिल्लो. हातूंत रवींद्र मार्दोळकार, सुनीता पेडणेकार आनी अंजली किणी हांकां पयलें, दुसरें आनी तिसरें इनाम फावो जालें. तर उमेद वाडोवपी इनामां एनिदे कोलवाळे, सोनाली प्रभू, सारिका नायक आनी सखाराम शेणवी बोरकार हांकां फावो जालीं. राज्यांतल्या येता 6वी ते 8वी मेरेनच्या 73,000 परस चड विद्यार्थ्यांक कोडिंग आनी रोबोटीक येवजणेचो लाव मेळिल्लो आसा. फुडल्या कांय दिसांत 160 परस चड शाळांक दरेकी 12 जाल्यार हे शाळांक चडांत चड 3 कोडिंग आनी रोबोटीक किट्स दितले, अशी म्हायती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना दिली. राज्य सरकारान येता 6वी ते 8वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर 2021 पासून कोडिंग आनी रोबोटीक येवजण सुरू केल्ली. सरकारी आनी अनुदानीत मेळून 444 शाळांतल्या 110 लीड शाळांची निवड करून थंय ही येवजण सुरू केल्या. ही येवजण नियमीत आनी इत्सूक अशा 2 विभागांत सुरू केल्या. तातूंत नियमीत विभागांत 6,000 वयर जाल्यार इत्सूक विभागांत 8,000 वयर विद्यार्थ्यांनी कोडिंग आनी रोबोटिक्साचें शिक्षण घेतलां. कोडिंग आनी रोबोटिक्स येवजणेक अदीक चालना दिवपा खातीर 160 परस चड शाळांची निवड केल्या. ह्या शाळांक दरेकी 12 जाल्यार हे शाळांक चडांत चड 3 कोडिंग आनी रोबोटीक किट्स दिवपाचो निर्णय घेतला. ह्या किट्सांत ड्रोन तशेंच हेर वस्तू करपा खातीरची उपकरणां आसतलीं, अशें झिंगडे हांणी नमूद केलें. विद्यार्थ्यांनी ल्हान पिरायेंतूच बदलत्या तंत्रज्ञानाचो अभ्यास करचो. तातूंतली कुशळटाय मेळोवची ह्या हेतान सरकारान कोडिंग आनी रोबोटिकाक चालना दिवपाचे यत्न सुरू केल्यात. विद्यार्थ्यांक कोडिंग आनी रोबोटिकाचें गिन्यान दिवपा खातीर 6,000 वयर तज्ञ तरणाट्यांची नेमणूक केल्या. तांचे वरवीं विद्यार्थ्यांक कोडिंग आनी रोबोटिकाचे धडे दितात, अशें शैलेश झिंगडे हांणी मुखार सांगलें. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत 29 तारखेक सांजेच्या 6:30 वरांचेर काव्यानंद कार्यावळींत मराठी गझलांची सुरिली मेहफील जातली. डोंबिवली हांगाचे फामाद गझलकार गोविंद नाईक, दापोलीचे कैलास गांधी आनी वाळपय गोंयचे दत्तप्रसाद जोग हांचो गझल आनी गप्पा ही कार्यावळ जातली. ह्या म्हयन्यांत सलग 2 सप्तकांत सलग 3 दिसांची सुटी आसा. होळी आनी गूड फ्रायडे ह्यो सुटयो शेनवार आनी आयताराक लागून आशिल्ल्यान गोंयांत पर्यटकांचो आंकडो वाडटलो असो अदमास आसा. देखून ह्या काळांतलो बस आनी विमाना तिकेटीचो दरय वाडला. मार्च म्हयन्यासान गरमी वाडिल्ल्यान विदेशी पर्यटक चडशे येनात, पूण विकेंड आनी सुटी लागून आयिल्ल्यान देशी पर्यटकांची पावलां गोंया कडेन सुटी मनपाक वळटलीं, अशें पर्यटन मळार आस्त आसा. वीज बिलांच्या थकबाकी वसुली खातीर वीज खात्यान आतां मोहीम सुरू केल्या. फाटलीं 2 बिलां जाणी भरूंक ना तांकां तिसऱ्या बिला सयत नोटीसो जारी केल्यात. बरेच म्हयने जाणी बील भरूंक ना तांकां प्राधान्यान नोटीसो जारी केल्यात. नेमा प्रमाण शेगीत 2 बिलां भरलीं ना जाल्यार तिसऱ्या बिला सयत वीज जोडणी तोडपाची नोटीस दिवची पडटा, अशी म्हायती वीज खात्याच्या अभियंत्यान दिल्या. आतां सगळ्या विभागांनी नोटीसो दिवपाक सुरवात केल्या. दिसाळ्यांनी नोटीसो दिवन थकबाकी भरपाची सुचोवणी गिरायकांक दिल्या. दरेक गिरायकांक 1.5 ते 2 म्हयन्यांनी विजेचें बील येता. पयलें बील फारीक केलें ना म्हूण कारभार करपाक मेळना. दुसरें बील फारीक केलें ना तरी कारभार करपाक मेळना. तिसऱ्या बिला सयत जोडणी तोडपाची नोटीस जारी करची पडटा. ह्या नोटीशीक जाप दिली ना वा बील भरलें ना जाल्यार थेट वीज जोडणी तोडपाचे अधिकार वीज खात्याक आसा. कोणें बील भरूंक ना तांची वळेरी करपाचो वावर संबंदीत विभागान सुरू केला. 3 परस चड बिलां प्रलंबीत आशिल्ल्यांक पयलीं नोटीशी जारी जातल्यो आनी उपरांत जोडणी तोडटले. गोवा पर्यटन खात्याच्या पर्यटन उद्देगांत ट्रॅव्हल नेटवर्किंग वेवसायीक दिवप घेवप दाखोवपी कार्यावळ गोवा इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल मार्ट GITM 3 आनी 4 एप्रिलाक बांबोळीच्या डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत घडोवन हाडटले. GITM हो पर्यटन उद्देगांत सहकार्य करपाची आनी आपली उत्पादन सेवा दाखोवपाची संद सोदपी वेवसायिकां खातीर तयार केला. उद्देजकांक मोलादीक भागीदारी तयार करपाक आनी वाडपा खातीर नवे मार्ग सोदून काडपाक एक माची ही कार्यावळ दिता. मिडिया संवादांत उद्देग फुडाऱ्यां सयत वेवसायीक भागीदारां खातीर आकर्शक नेटवर्क संद मेळटली. प्रवास आनी वेपार उद्देगांतल्या मुखेल व्यक्ती कडल्यान विचार आयकुपाची ही एक बरी संद आसा. पर्यटक संचालक सुनीता आंचिपाका हांणी म्हळें की द गोवा इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल मार्ट म्हळ्यार GITM सारकिल्ल्या कार्यावळींनी गोंयची सुवात एक मुखेल जागतीक थळ म्हणून घटमूट करपाक म्हत्वाची भुमिका दाखयता. संवसारभरांतल्या उद्देग वेवसायिकांक एकठांय हाडून द गोवा इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल मार्ट ही सहकार्य वाडोवपाची माची आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राज्यांत लोकसभेच्या 2 सुवातां खातीर 7 मेक मतदान, 12 ते 19 एप्रिल मेरेन अर्ज सादरीकरण जातलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर पुलीस आनी हेर यंत्रणा सज्ज. काल सावन ग्रंथपाला खातीरची 3 दिसांची कार्यशाळा जाली सुरू. राज्यांत 6वी ते 8वी मेरेनच्या 73,000 परस चड विद्यार्थ्यांक कोडिंग आनी रोबोटिक्स येवजणेचो लाव मेळ्ळा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.